गोयच्या भुरग्यांनी तयार केल्ली पिक्चरां पळयात, स्ट्रगल करात, गरज जाल्यार गोंया भायर वचात. दर्या खूब व्हडलो आसा, तातूंत पेंवपाक शिकात. दामू नायकान फिल्म फेस्टिवलाचे फाटभुंयेर नवे पिळगेक उर्बा दिवपी प्रतिक्रिया दिली. 14, 15, 16 आनी 17 तारखेक गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल जाता. ह्या फेस्टिवलाक रसीक मोगींचो बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला. दामू नायकानय हाच्या आदीं फिल्मान काम केलां. आतां तो राजकारणांत बिजी आसा. ताका मिडियान कांय प्रश्न विचारले. आयकात ताचो हावेस. बरें दिसलें गोवन स्टेट फिल्म फेस्टिवलाक शोकेस करपा लागून प्लॅटफॉर्म तयार जाला. हांव गोंयकारा कडेन मागता की गोंयच्या भुरग्यांनी तयार केल्ली पिक्चरां पळोवन, कारण फक्त एकटो गोंयकार आसता तातूंत भितर एक्टर्स आसतात, मॉप आसता, क्रू आसता, त्याच बरोबर डायरेक्टर आसतलो, प्रोड्युसर आसतले. तांकां जर कोणें उर्बा दिली जाल्यार तांकां आनी फुडें वचपाक स्कोर जर तांकां जर करपाक जाय जाल्यार प्लीज तांकां हे पिक्चरान मुजरत 14, 15, 16, 17 4 दीस आसा आनी ती फ्री आसा येवन पळोवची. तर खूब पयलीं जेन्ना तुमी फिल्मान एक एक्ट केले ते स्क्रिनीचेर आयज दिश्टी पडले, जेन्ना तुमी पळयले तुमकां ते ग्लिम्स पळोवन कितें उगडास बा आयलो, मेमरीज बा? एक कितें आसा, फिल्म हें समाजान कितें चलता ताचो आरसो आनी तातूंतल्यान एक मॅसेज दिल्लो वता. म्हाका याद आयलें की हांवें जागोर केल्लो, ताजे नंतर शेल्ले आशिल्लो, गुणाजी आशिल्लो, स्वीट होम आशिल्लो, मार्टिन्स आशिल्लो, अशे 7-8 आसात. तातूंतल्यान तांच्या हातूंत भितर मॅसेज दिल्लो तेन्ना एक दिसतालें की बाबा ह्या संकल्पनेचेर लोक हें जाता म्हणून, आनी लोक जाताकी बी. म्हणजे बरी फॅशन आसल्यार लोक फॅशन कॅरी करता, बरे डायलॉग आसल्यार लोकांच्या तोंडान डायलॉग उरता, बरी पदां आसल्यार लोकांच्या तोंडार वॉटर पदां उरता. तशेंच ते भितर काही बरे गजाली आसता ते लोक सदांच कॅरी करतात. तशेंच आसूं जाय, रोखडें एका रातल्यान कांय मेळना. आनी केन्ना केन्ना दिसता हांगाच रावून सगळें जातलें म्हणून, जायना जाल्यार भायर वचूंक जाय. म्हणजे लता मंगेशकर सारके आसतले, केंकरे आसतले, मागीर खुबशे लोक आसतले, भायर वचून स्ट्रगल केलें आमी. गोंय खूब ल्हान आसा, गोंय 15 लाखाचेंच आसा, पण विचार करा 4.5 लाख आनी 5 लाख आशिल्ले केन्ना ह्या मनशांनी स्ट्रगल केलां आनी ते आयज वर्ल्डाचेर शायन जाले. लता मंगेशकरा सारके म्हणजे कोणी म्हणजे विचार सुद्दां करा की तकलेन नांव आयले बरोबर ग्लोबाचेर ताजें नांव ना खबर ना अशें म्हणपी कोण ना. आनी म्हणून म्हणटा की परत परत भुरग्यां कडेन मागता हांगाच रावनाकात, फुडें सरात, नांव वयर काडात. आनी त्या खातीर तुमकां दर्यो खूब व्हडलो आसा.